भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळीचे वेळा उतार देवाचे आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. सकाळच्या वेळार आमकां जागोवचे उतार. सकाळच्या वेळार आमच्या आत्म्याक जीव दिवचे उतार. सकाळच्या वेळार आमच्या हाडांक शिरांक जीव दिवचे उतार. सकाळच्या वेळार आमकां परतून उजवाडोवचे उतार. आयचो दीस आमकां चलोवंक शिकोवचे उतार. आयच्या दिसा आमच्या गिन्यानांत परतून आमकां बळादीक करचे उतार अशें आमकां जण एकल्याक म्हणटा. रोमाकाराच्या पुत्रान 22:13 अशें म्हणटा. सांगाता म्हणया. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो. हर एकलो तारण जोडतलो. म्हणया. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो. हर एकलो तारण जोडतलो. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो. हर एकलो तारण जोडतलो. Psalm 119 verse 147 परत पळया उतार अशें म्हणटा. सकाळच्या वेळार उतार आमकां सकत दिता. भोव अपुर्बायेचे टेस्टमनी आज हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतरांचेर भावार्थ दवर. ते उतर परत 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 उसारता आसतना मारेकार सांकळेत हांव अनकाराच्या पदवेत हांव जायना म्हणल्यार सगळ्या सक्तेत हांव देवान जायशें केलां. कित्याक जेजूच्या तोंडांतल्या 22 हर एक उतरां सकत आसली. पवित्रज्ञ उदेशी जायत्या प्रवादांनी उलयल्ल्या हर एक उतरां ती पदवी आसली. आज म्हज्या मोगाच्या तेच उतराचे भरोसो आमी दवरता. वयसल्या खरेंच आमी चलोंक जाय ती वाट देव दाखयता. आमी आदलोन पडची ना. आमच्या बँकांतले पयशे आनी कोण व्हरचे ना. आमकां कोण सकयल घालची ना. देव तुवें चलोवंक जाय ती वाट दाखयता. देव तुज्या फुडारा विशयांत देवाक कळीत आसा. देव तो देव जावन आसा. आमी चिंतल्या प्रमाणे आमचो देव न्हय. आमी चिंतल्याची की वर्ती चिंतना ताची जावन आसा. चिंता आयच्या दिसा
देवाची मांडावळ तुमच्या आणि म्हज्या जिवितांत कितें जावन आसा. आज कश्टांच्या दुखाक गळोवन पातका सांकळेन ह्या बंदखणींत सांपडल्या जिवीत आमी जिवनची जीवंक नसो म्हणली देवाची मांडावळ. अनेक स्टेप उदरगतीन पावाचेच म्हणली देवाची मांडावळ. देवसराची मांडावळ तशी नाही. तुम्ही काही ना काही सांपडून पडायचे, सवयीक सांपडायचे, वाईटाचो गुलाम सो तुवें त्याच देवसर सांकळ्यान पडायचे म्हणून देवसराची मांडावळ. जाल्यार देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो. देवसराची मांडावळ सगळे नाश करचे. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो तुमची सगळी वाट उसवाडूच्या खातीर. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो तुम्ही पडलेल्या सलवणेतून परतून उबारच्या खातीर. धर्मच्या मोगाचेर आज हे उतार आपुरबायेन आमी आयकुया आनी परत उसारया. एक उतार आमच्या भितर ते रोमोदी, एक उतार आमच्या काळजा भितर ते रोमोदी, एक उतार आमचो बावर्त उपसोदी, एक उतार सगळे सांकळे समस्येतून आमकां सुटका आनी सडवण लाबोदी. साम 119 वर्स साम 147 आमकां म्हणटा सगळे म्हणया आमी. फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. म्हणया फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. परत फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. मोगाचें 5:30 वरांत उठोन सुमार हांव पळयता 3-4 हजार भाव भयणी फांत्या आदी उठोन देवाच्या उतराचेर तुमी भरोसो दवरता. मेळिल्ले उतार आपूर भायर उसारते आसा. कित्याक 3 उतरां हांवें तुमच्या मुखार दवरले म्हणल्यार एका भयणीच्या जिवितान घडल्ली टेस्टमनी तिने आपूर भायेन अशें दिलां. ब्रदर, म्हजे स्त्रियेक जावच्या म्हयन्याचे स्त्रवस्थ रावले आनी सुमार 4 वर्सां जाता आसतना रावन 4 वर्सां जाली एकच हेवी ब्लिडींग जावंक सुरू जालें. कितें कांय समजना. 1 दीस जालें, 2 दीस जाले, हांव देदस्पर जालें आनी डॉक्टराचे तपासणे गेल्ल्या वेळार हर एक दीस मागणें आयकता देवाची उतर म्हज्या जिवितांत आसा आनी कितें करचें कळना. एक डॉक्टर म्हणून युट्रस काडीचे आनीक कितें जायते एक हप्त्या भितर सगळे वयर पर्यंत घुसपडून गेला. घुसपडल्या. एक सुमार म्हजी एक संवय आसा एकलांचे निर्धार आयकुचे, 2-3 जाणांचे सलाह घेवचे. हांवें त्या जाणांचे डॉक्टराची सलाह घेतले, एक सलाह दिली जाल्यार ब्लिडींग म्हजें कंट्रोल जायनासलें. जायते कश्ट मारले म्हाका. थंयसर इल्ले रावताले आनी परतून हेवी जाताले, परतून जायते समस्या गोळाक जाले. लास्ट म्हाका उबें रावंक सैज जायना, म्हजे हात पांय कांपोवंक सुरू जाले. तेन्ना देनपराच्या आराधनांत एक उतार हांवें मागलें की एकच उतार मागलें. सम्या हांवें आराधन करचें म्हज्या जेजू. साम 130 वर्स 1 and 2. गुडायतावन आज हांव तुका उलो मारता. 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 म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक आज कांदी. कित्याक 3 डॉक्टर 3 रितीन म्हणटा आज परतून दुसरे सलामाक घेवंक नाका. आज म्हज्या आदाराक तुवें रावंक जाय. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेची एक भवर्तान तिची पिडा तुवें घोड केलें जाल्यार ह्या पिडेंत ह्या आराधना तूं म्हाका आपडटाय. कंटिन्यू 1 hour तिणें खंयचे मोतीन धरनासतना धीमी घाल, कंटिन्यू धीमी घाल. म्हज्या मोगाचें न्हू, विस्वासान तिणें मागलें. विस्वासान ती म्हणटा एका वराच्या आराधना जितले वर्ड ऑफ गॉड ते उच्चारले. हर एक वर्ड रड म्हणून सुरू केले. म्हणटा सगळे म्हजे हात पांय कामताले, शिवरिंग जाताले. म्हाका कळ्ळें पडटा म्हूण बघताले. म्हाका जावं अस्कत काय म्हूण चिंताली. निमाणे बेसांवाच्या वेळार तकली बागो नमस्कार करून म्हणलें की जेजू तुजी दैवी सकत म्हजेर देवय. आज ह्या आराधनेत हांव बरें केलें हांव पात येता. हो म्हजो भवर्त जेजू हांव पात येता. म्हज्या मोगाचें ती भयण म्हणा लागली की
तेच आराधन संपूर्ण मागीर पळयता ती म्हजी पिडासमय जिवितान आसना. आज टेस्ट केले 1.5 म्हयनो जालो ब्रदर चेक केले त्या दीस स्टॉप जाले ब्लिडिंग. आज पर्यंत ब्लिडिंगच ना. खंयचे वोकात न्ही देवाचे उतार म्हज्या जिवितान काम केले. देवाच्या उतरान हे मरेकार पिडेंत मरेकार सक्तेत परतून हांव डॉक्टराकडे गेली कित्याक हे टेस्टमध्ये विचारलें. परतून हांव चेकअपाक गेली. डॉक्टर म्हणालो कांयच प्रॉब्लेम ना. चवथ्या डॉक्टराकडे गेली. तिनी डॉक्टर वचून हांव चवथ्या डॉक्टराकडे गेली कित्याक तिनी डॉक्टराक कळीत आसा म्हजे रिपोर्ट पुरो. चवथ्या डॉक्टर म्हणटा आसतना कित्याक आयले तूं ऑल रायट आसा कांय प्रॉब्लेम ना. म्हज्या मोगाचें आमी जायते चिंता देव तशें न्ही. देव आमचो मोग करिना गी. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक तिची गरज कितें तिचो भावार्थ कितें ती कित्याक आयला तिच्या हातान कितें आसा कित्या वय जालें गेला सगळेची सुकळीत आसता. त्या खातीर ह्या लायनीर आज सकाळीच्या वेळा देवाचें उतर आयकून घेतलें न्हू हर एकल्यानी आज देव कित्याक म्हज्या मोगाच्या कित्याक परतून परतून बायबल आमचो एक फ्रेंड जायचे. बायबलाची उतरां आमच्या काळजांत रोमोन आमचे भितर परिवर्तन जायचे. बायबलाची उतरां आमची मनां बदलीचे. बायबलाची उतरां आमचे जिवीत नवे नाही की ओन्ली पिढ्या खातीर बायबल वर्ड्स नाही की समस्ये परिहार करचे बायबल वर्ड्स नाही. समस्या नाही आज एक व्हडले समस्ये मुझे भितर हे भितरली समस्या संपूर्ण मुचेतून भायर वचचे. ही भयण म्हणटा की तिच्या टेस्टमनींत ब्रदर त्या दीस म्हजो भावार्थ उपसो कारण कितें म्हळ्यार 3 वर्सां हांव खंय आसलें. 3 वर्साच्या पयलें खंय म्हाका देव म्हण कळीत आसतें मागणें कितें म्हजें मिसावें सगळें जाल्यार म्हजें जिवीत सारकें ना. हे उतार वाचून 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 ह्या उतरान म्हजे भितरले सगळे कितें भितर भरलें खंयचे संबंध आसले कितें समस्या आसले सगळे पश्चाताप करून हांवें भायर काडले. कित्याक म्हाका आदार देवाचे उद्धार. ब्रदर हर एक राती न्हिदतना बायबल म्हज्या खाटये लागीं निमाणे म्हाका पिडा आयली. ह्या पिडेचेर भियोंक ना कित्याक म्हळ्यार 3 वर्सां म्हजें जिवीत बदलिल्लें ह्या बायबलान. 3 वर्सां म्हजें काळीज मोन नवें केलें बायबल वाचून खाली सोडनाका. वाचा 10 पटी वाचा 5 पटी वाचा 4 पटी वाचा 12 पटी एक उतार आमच्या काळजा भितर रोमता पर्यंत वाचया कित्याक आमी बदलोंक आसा. आज हांवें बदलाचें आमकां कळीत आसा. म्हाका कळीत आसा हांव कितें करता म्हणून. म्हाका कळीत आसता पाता कितें म्हणून. म्हाका कळीत आसा एक सकत म्हाका कश्ट दिता म्हाका कळीत आसा. म्हाका कळीत आसा एक जाफरो एक सकत हर एक कडेन म्हाका टेम्प्ट करता म्हजें मायंड सेपरेट करता सिराळे करता आसा कळीत आसा. कळीत आसल्या वेळा ह्या सांकळेंतल्यान सुटका आनी सडवण जोडगी चलाल ओन्ली उतार. कितें जाय हंतू आसा ही म्हणटा की लास्ट निमाणे म्हणा लागले साम 130 गुडायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. आयक म्हजो ताळो त्या दिसा भावार्थान मुस्तकी आपडल्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेची पिडा तुवें बरी केली वयसल्यार आज ह्या मारेकार पिडेंत म्हाकाय त्यो सुटका आनी सडवण जोड दिवंक साध्य आसा. कित्याक कितलोय टेस्ट म्हणून तुमी कित्याक म्हळ्यार लोकांचो भावार्थ तुमचो भावार्थ तुम्ही अनुभव केला तो भावार्थ देवाचे उतर ऐकून देवाच्या उतराचे तुम्ही बळवून चलात. साधारण तुमकां कोणाकी हालोवंक जायना. देवसा तुमच्या लागीं येवन हालोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरान तुम्ही बळवून चलात. देवाच्या उतरान त्या खातीर आज देवाचे उतार म्हणटा पळया कीर्तना साम 119 वर्स 105 इकडे उसारी वाचची आमी इकडे आयकूया. साम 119 वर्स 105 इकडे आयकूया आमी. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. किती टेस्टमनी आयकला पळय एक्सिडेंटाचे वेता आसतना आमी खंय वेता आसतना पळयणार लास्ट टायम टेस्टमनी आयकला देवाचे तर वाचून वता आसतना आनी दैव तेज करना आसतना एक्सिडेंट देवान आमकां राखले. हांगा म्हणटा की तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. आज आमच्या जिविताचो उजवाड देवाचे उतार. देवाचे उतार आमकां परिवर्तन करता. आमी चिंतल्या बरें एक मनशाचे उतार
जर वर्सान वर्सां आमच्या काळजा भितर आसा जाल्यार की त्या जिवंत देवाचे उतार आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिवितांत ते काम करूंक नजो. म्हज्या मोगाचेनो एक सिंपल गडीत सांगता. एक भुरगो कावन्सिलिंगा बँड आयिल्लो, आवय घेवन आयिल्ली आनी हो भुरगो 10वेंत आसा, शिकूंक वचत आसा. आनी आवय म्हणा लागली की ब्रदर राती 9 वरां जालो तो भायर वचना, मुतो की भायर वचना. 10वे क्लासचो भुरगो आजुनूय तो हांतुरला थोडे पडचे मुत्ता. असले मरेकार पिड्यान सांपडना असो तो. वखदां केली कांयच बरी जायना. सडनली ह्या भुरग्याचेर मागले आनी विचारले की तुका कोणें सांगले की राती 9 वरां उपरांत तूं भायर गेला, खंयची सकत आसा, भूत आसा म्हूण कोणें सांगले की. सडनली भुरगो म्हणून येस ब्रदर येस, कोणें सांगले. तक्षण भुरगो म्हणून 8 म्हयन्याच्या पयले ह्या ताच्या फ्रेंड्सांनी म्हणलें की 8 वर उपरांत तूं भायर वताय देव सारबोन. 8 म्हयन्या पयले सांगले उतार ह्या भुरग्याच्या काळजांत रोंबला. आज पर्यंत मोतींत आसा. 8 वर उपरांत भुरगो भायर वचना. एक मनशांनी सांगले उतार म्हयन्यान म्हयने, वर्सान वर्सां आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत आसा जाल्यार देवान सांगले उतार कितले आमच्या काळजांत रोंबला, कितले आमच्या जिवितांत काम करते आसा. पळय उतार म्हणटा न्ही आयसाया 41:10 तूं भिया नाका, आमच्या मोतींत आसा गे. तूं घाबर नाका, आमच्या मोतींत आसा गे. आयसाया 45:23 हांव तुज्या मुखल्यान वतलो. त्या दामणे एक्सपिरियन्स केला गे आमी. देव म्हज्या मुखल्यान वेता, दोंगर समतोल करता. आज हांव भियाना, देव म्हज्या पक्षान आसा. आज मागण्याच्या स्पिरितान आमी आराम करता आसतना आयचो दीस आमी देवाचो संपूर्ण भरवसो दवरून भावार्थ दवरून दीस आमी आराम केला गे ना. पळय देस म्हज्या मोगाचे नेगेटिव्ह आमच्या जिवितांत कितलेय बरो नासता, पॉझिटिव्ह आमच्या मोतीत हांव देवसान क्विकली काडून व्हरता. त्या खातीर आज उतार म्हणटा की मार्का प्रमाणे शिकवारता 22:4 म्हणटा. मार्क चॅप्टर 4:20 एकडे वाचचे आमी. शेकी बरे धरणीर पडलेल्या बिया बरी जावन आसात ते देवाचे उतर आयकून ते मानून घेतात आणि फोल दितात. एकलो 30 वांट्यांनी, एकलो 60 वांट्यांनी आणि एकलो 100 वांट्यांनी. प्रत्येक तरानं या बहिणी पिडा आली एका प्रत्येक ते ब्लिडिंग जावची. ते पिडा जेव्हा देवाच्या उतराची भरोसा दवरलो, देवाच्या उतराची पातळी दवरली तिणे, त्या दिसा 100% तिणे लोक सुरू केले. आज म्हज्या मोगाच्या देवाच्या उतराचेर संपूर्ण आमचो भरोसा दवरया. देवाच्या उतराचे पातळी दवरया, देवाच्या उतराचे विश्वास दवरया. आणि आज 100 वांट्यान तूं लोवंक शकताय. म्हज्या मोगाच्या पळया, सुमार 3 म्हयने 90 नायट्स 12 थांव सकाळी 5 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनांत आमी बसले. देवाची उतार संवसाराच्या कोनशा हे चॅनल दिते आसा. त्याच देवाच्या उताराच्या पातळीवर आज म्हज्या वचन हांव आनी तुमी जायती बाबडी सुटका सोडून येवन आसा. कितले लोकांनी सांगलें आयकलां हांवें. तर कित्याक म्हज्या मोगाचेर आमच्या घरांत हो पवित्र पुस्तक सदां आमी उक्तें करूं नजो. कित्याक कुटुंबाच्या मागण्यांत वडातळ्यान आमी कुटुंबां सांगाता म्हणून हे देवाचे उतार वडातळ उसारूंक नजो. कित्याक आज तूं तुजो घोव, तुजी बायल, तुजी भुरगीं सांगाता म्हणून पवित्र पुस्तक सांगाता घरांत आमोरीच्या मागीर उसारूंक नजो. आज जर तुज्या घरांत तो पवित्र पुस्तक उक्तो दवरताय, ह्या पवित्र पुस्तकाची उसारणी करताय, पळय जायना म्हणली विजा तुज्या भुरग्याक ती जाताली. कित्याक म्हणल्यार तुज्या भितरल्यान हें परिवर्तन येवंक सुरू जाता. देवाच्या उतराची सकत तुज्या कुटुंबांत, तुज्या जिवितांत तें काम करूंक सुरू जाता. मात्र न्ही की सगळी मुकळी वाटच ते उक्ती करता. आमेन. एकडे आमच्या दोळ्यांत आपया आनी मागीर आयचे दिसा ह्या सकाळच्या वेळार दीस आमचो सुमेच्या ते समर्पीत करया. आमची जिवी सुमेच्या ते समर्पीत करया. आमचे उण्यापण जेजूचे ते समर्पीत करया. आमचे अडकळे जेजूचे ते समर्पीत करया. बापा तुझे उतार आज जिविताय उजवाड जावन आसा.
आज बापा त्या उतराचे सो आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. बापा आज मागता आयसीयूंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणीर असल्या, बापा आज मारेकार सांकळ्याक सांपडल्या, हर एकलो तुज्या हातान उबारता आसतना बापा आज सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तुज्या मुखार उबारता. बापा सगळ्या भुरग्यांचेर तरणाट्याचेर तुजी सकत वते एग्जामीच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. जीविता वाट म्हजी उजवाडयता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां वाडटा. जीवित म्हजे सुफळ करता, सोन्या तुजे उतर जीवित दिता. जीविता वाट म्हजी उजवाडयता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां वाडटा. जीवित म्हजी सुफळ उलय सुम्या, उलय सोम्या, उलय ऐकता साकोर तुझो, ऐकता साकोर तुझो. सलय सलय म्हाका सलय, जावन आसाय आसरो म्हजो, जावन आसाय आसरो म्हजो. उलय सुम्या आज म्हजेले उलय, उलय सोम्या, उलय ऐकता साकोर तुझो. सलय म्हाका सलय, सलय म्हाका सलय, जावन आसाय आसरो म्हजो. म्हज्या मोगाच्या देवाच्या उतराचे भरोसो दवरून हो दीस आमकां आराम करता आसतना वाचचे आमी Psalm 119 वर्स 31 to 41 पर्यंत जण एकली उसान म्हणया आमी ह्या वेळार. तुजी शिकोण हांव म्हज्या वेंगेन घेता, सर्वेस्परा हांवें निराशी जावं दिवं नाका. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान हांव धांवता, कित्याक म्हज्या काळजाक तुवें सुटका दिलाय. सर्वेस्परा तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय, शेवट पर्यंत हांव त्या वाटेर चलतलो. म्हाका समजोणी दी आनी तुजे धर्मशास्त्र हांव सांबाळटलो आनी सगळ्या काळजान ते पाळटलो. तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोन व्हर, कित्याक तो म्हाका आनंद दिता. तुजे शिकोणे थंय म्हजे काळीज ओड, दुडवाचे आशेक म्हाका लब्धोंक दिवं नाका. व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्यांत ठेवूं नाका. तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी, तुज्या सेवका पासोन तुजी बसवणी सांबाळ. आनी ह्या वरवीं सगळी तुका भियोन चलूं. म्हाका भिरांत हाडटात त्यो केण्यो पयस कर, कित्याक तुजे निर्णय बरे. पळय तुज्यो आज्ञा हांव अत्रेता, तुज्या नितीवंतपणान म्हाका जिवीत दी. तुजो मोग म्हजेर देवून सर्वेस्परा तुज्या बसवणे प्रमाणे तुजी सरवण म्हाका मेळो. म्हाका भिरांत हाडटात त्यो केण्यो थावन आज म्हाका पयस कर. सगळी केण्यो आमचे तन पयस वचूं दी. जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी आनी बेसव आनी बरो दी. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव देवान ताच्या आवयच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हज्या आवयच्या तकलेन कठीण दूख येवंक सुरू जालें. हांवें तिका डॉक्टरा लागीं आपोवन व्हेलें. तेन्ना आमकां कळीत जालें की तिच्या ब्रेनान ट्युमर आसा म्हणून, आनी ताका अर्जंटली सर्जरी करीचे म्हणून डॉक्टरांनी आमकां सजेस्ट केलें. त्या वेळार आमी जायती भियेल्यो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां आमचे प्रॉब्लेम सांगून आमचे खातीर मागा म्हण आमी विनंती केली. तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत उसारून मागतले.
आणि दनपरां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर सलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत म्हज्या आवयक भेटोवन दिवन तिका बरी भलायकी परत्यान पाठी दी देवा म्हणून आमी कळनासतना कुटुंबा समेत मागून आसल्या. देवान आमचे मागणे ऐकले. आता सर्जरी सगळे बऱ्या तरान जावन म्हजी आवय बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. Psalm chapter 27 verse 7. सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारता, म्हाका आयक, म्हजी दया कर आनी म्हाका जाप दी. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव सिंधुदुर्गांतावन देवान त्याच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हज्या पुताक कठीण ताप येतले, ताका खोंकली शेळ आसली, कितले वखद केल्यारी ताचे ताप बरे जायनातले. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना उसार मागूंक सुरू केलें. दनपरां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर सलच्या पवित्र सक्रामेंतांत हांवें भाग घेतलें आनी म्हज्या पुताच्या बऱ्या भलायके खातीर जेजू लागीं हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताची भलायकी बरी आसा. ताप आनी सगळे रावला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. Psalm chapter 28 verse 1. तुका सर्वेस्परा हांव उलो मारता, म्हज्या खडपा म्हाका आयकूंक इन्कार करिनाका. म्हज्या मोगाचेर विशेष मांडावळ आमी अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच आमकां कळीत आसा. सगळी ह्या दिसान ह्या 3 दीस कन्वेन्शना खातीर सगळे आपुरबायेन एकटेच करया. तशेंच म्हज्या मोगाची 20, 21, 22 इन्फंट जीजस श्रायन भिकारनाकट्टे ह्या व्हडा संख्येन सांगा. एकामेकांक पोस्ट प्रोमो एकामेकांक शेअर करा आनी माग घ्या. तशेंच म्हज्या मोगाचें 19 ते 24 म्हणचे पडटा रिट्रीट सेंटरां परजळ म्हणलें कन्वेन्शन. हांव त्या सुवातेर आसतलो. 23 and 24 2 दिसां त्या सुवातेर हांव आसतलो. होली स्पिरीट चर्च म्हज्या मोगाचे लास्ट दिसांनी हांवें अनाउन्स केल्लें. होली फॅमिली म्हणून सॉरी होली स्पिरीट चर्च आलंकी होन्नावर 25-26 ऑक्टोबराच्या ह्याच म्हयन्यात 2 दिसाचे विशेष कन्वेन्शन. प्रत्येक 25th दनपरां 3 ते 8 वरां पर्यंत, 26th प्रत्येक तरान सकाळी 9 वरां ते 4 वरां पर्यंत. तरणाट्यानो भुरग्यांनो जण एकले येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या तोंडार आनी म्हज्या जिबेर फोडी पडल्यो, त्या वरवीं म्हाका उलोवंक आनी खावंक जेवंक आनी मस्त कश्ट जातले. तांणी जायते वखद हांवें केलें तरी ते फोड उणें जावंक नातले. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार मागतलें. थोडेच तेंपा भितर सगळे बॉयल्स ते आसले म्हज्या तोंडान संपूर्ण तरान गूण जाले. आतां कांयच समस्या ना देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. Psalm chapter 42 verse 1. जशे मेरू वळत्या जरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव ताच्या आंटीच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हज्या आंटेक अस्थमाचे समस्या आसले. जायत्या तेंपातावन त्या वरवीं ती कश्टातली. जायती वखदां तिणें केलें तरी कांयच बरेपण तिका मेळूंक नातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कुटुंबा समेत कळनासतना मागून आसल्या. अजा पितरान म्हणले बरी, देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां तिचे अस्थमाचे समस्ये संपूर्ण तरान गूण जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. Psalm chapter 42 verse 12. कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट, कित्याक हे हस्कार सुस्कार. देवाचेर विश्वास दवर, हांव ताची परतून स्तुती करतलो. तो म्हजो तारोक आनी म्हजो देव. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, थोड्या तेंपा आदीं म्हाका मिनी स्ट्रोक जाल्लेलें आनी म्हजी भलायकी मस्त पाड जाल्ली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी म्हजे सगळे ट्रिटमेंट बऱ्या तरान जावचे खातीर आनी म्हाका पयलेंचे बरी भलायकी प्राप्त जावचे खातीर हांवें म्हजे लागीं मागा म्हूण विनंती केली. ताणें म्हाका देवाची उतरां दिलीं. ती उतरां कळनासतना दीस आनी रात म्हणले बरी उसारण हांव मागतलो. देवाचे कृपेन म्हजे सगळे ट्रिटमेंट बऱ्या तरान जावन आतां म्हजी भलायकी बरी आसा देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दिता. Psalm chapter 33 verse 20. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. तो आमचो आधार आनी आमची ढाल. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजी स्पायन सर्जरी जावंक आसली. म्हाका जायते भिरांत दिसतलें. म्हाका सर्जरी करूंक नाका आसली.
त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी म्हजे सर्जरी बऱ्या तरेन जावचे खातीर आनी सगळे म्हजे भंय नपयन जावचे खातीर आनी म्हाका बरी भलायकी मेळचे खातीर हांवें पिटिशन बरोवन गेलें आनी ताणें म्हाका देवाची उतरां दिलीं. ती उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. दनपरां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान कळनासतना भाग घेवन पवित्र सक्रामेंत आसले जेजू लागीं म्हाका परत्यान बरी भलायकी मेळचे खातीर हांवें विनंती केली. देवान म्हजे मागणें आयकलें. सगळे सर्जरी बऱ्या तरेन जावन आतां हांव बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 1. सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्घ दितलो. ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली.